आपयनाय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे बेदेक दोनया वयर उबारून आमची गोरीब खावसां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां वयर उबारून आमची गोरीब खावसां आयज तुका दिता कोतकोती कारगां बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसंदान दवरतल्यांक मोगसणें दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर तूं बातक्यांक गायलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवंक प्रार्थुया. सोडपोत वेदार देवा जेजून नेमलेल्या थीर खोडपाचेर तुजी पवित्र सोबा तुवें स्थापल्याय ह्या कोणाचे पदवेक तिचे जोयत व्हरूंक तूं कदींच दिनाय तर भाग्यवंतली हांव श्रेश्ठ गवंड्याचे विनवणेन तिका तूं तुज्या स्वतान घोट सांबाळ आनी संवसारांतल्या आडखोली मदें तुजी शांती तिका निरंतरी भोगून दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणान. जाणवायेच्या पुस्तकावेलें वाचप राजानो आयकात आनी समजून घेयात पयशिल्ल्या गांवच्या नितीदारांनो शिकात पुस्कळ लोकांचेर अधिकार चलयतल्यांनो आनी आपणा खाल खूब लोक आसा म्हूण गर्वान भरलेल्यांनो आयकात कित्याक पदवी तुमी सर्वेस्परासून घेतात आनी तुमचें रायपण भोव व्हड त्या देवाक पावन येता. तोच तुमचो कर्ण्य कोसाक लायतलो आनी तुमची मनां विस्कुट्टावन पळयतलो. ताच्या राज्याचे कारभारी कशे तुमी प्रमाणीकपणान अधिकार चलोवंक ना जाल्यार आनी ताचे कायदे पाळूंक ना तर वो देवाक जायते भाशेन तुमी वागूंक ना जाल्यार अवचीत आनी कांपेरान तो तुमचेर देंवून येतलो. उंच जाग्यांचेर आसलोल्यांक आनी पदवेदारांक कडक जोडटी रावता. ल्हानविकांक दोयालायेन बोगसणे मेळटले पूण बळवंतांक बळान खास्त पडटली कित्याक सोगता सोर्वांचो धोनी कोणाचेच मुखार हालचो ना आनी खंयच्याच व्हडपणाक तो मान बागोवचो ना कित्याक रानांत तशें व्हडान ताणेंच केल्यान आनी सगल्यांक एकेच तरेन तो सांबाळटा. पूण पदवेदारान कडक जोडटी रावता. वय जुलूमदारांनो तुमी जाणवाय कितें तें ओळखूंक आनी तिचेर आड वचना जावंक हांव आतां उलयतां तीं उतरां तुमकां कित्याक पवित्र वस्तू पवित्रपणी सांबाळटात तांकां देव पवित्र म्हूण लेखतलो आनी पवित्र वस्तूचें शिक्षण घेतलां तांकां तातूंत आसरो मेळटलो. म्हणटच
म्हज्या उतरांनी आशून रावात, तीं उतरां अंत्रेकून अंत्रेकात आनी तीं तुमकां शिकून दितलीं. देवाचें उतर हें, साबाब, उठ देवा, प्रितुमेची मुनसुबी कर. आनी एक फावट, उठ देवा, प्रितुमेची मुनसुबी कर. दुर्बळांक आनी अनाथांक न्यायन राखतात, दोलदिऱ्यांक आनी दुबळ्यांक न्हीद करून दियात. दुर्बळांक आनी गरिबांक सोडोयात, नश्ट्यांच्या चोपत्यांतली तांकां निवारात. साबाब, उठ देवा, प्रितुमेची मुनसुबी कर. तूं देव, तूं सगळे भोवत त्या देवाचें पूत, अशें हांवेंच तुमकां सांगून दिल्लें. तरी आसतना हेरा मनशां भाशेन तुमी मरून वेतोल्यात, खंयच्याय कुंवरा भाशेन तुमी सोकला पडटल्यात. साबाब, उठ देवा, प्रितुमेची मुनसुबी कर. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, जाता तें जावं सगळ्या वस्तूंनी आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरुसलेमाक वेता आसतना समारिया आनी गॅलिलिया हांचे शिमे वेल्यान वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हळें, जेजू गुरुजी, आमची काकूट कर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखोवयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितळ जाले. तांतल्या एकल्यान आपूण नितळ जालो म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं. आनी तो समारियेकार आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 दिसांनी नितळ जाले न्हय, तर हे 9 जाण खंय आसा? ह्या परक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलो दिसती पडलो ना. आनी ताणें तांकां म्हळें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान रासांक आनी नितीदारांक साणवायेच्या पुस्तकान तांकां सांगता की तांणी रायपण प्रमाणीकपणान चलोवंक जाय. कित्याक तांचें रायपण देवा कडसून येता आनी देव सगळें पळयता. त्या पासत तांणी आपलें रायपण प्रमाणीकपणान चलोवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता 10 जाणांक जेजून नितळ केले, पूण एकलोच समारियेकार कड फुटलेलो मनीस परतून आयलो आनी जेजूक आर्गां दिवंक लागलो. ताचे भाशेन आमी देवान आमकां जाय तें केलां. त्या पासत बोगोत देवाक आर्गां दीत रावुया. आमेन. उंडो बायणान आमी आयल्या, अंतरेखान भोगून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो
जिविताचो उंडो सासना देवाक सोयी सासना देवाक सोयी सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारात उदारपणान नागसरो बेठयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना देवाक सोयी सासना देवाक सोयी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा तुजें दुळप मुखामळ तुजे पवित्र सोबेचेर परसोडून दी आनी तूंच तिचें जिवीत चलय अशें आमचे गोवळी तुका मानता तसलें जावं आनी तुजो हिंड सोंपले कडेन वाडत सुदारत वचूं जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत विदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंती हांव तुज्या भक्ताच्या मनांतली परब समोरून तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां दीर दिता ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उसवळायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलमारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून येणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडवतलें
हे म्हज्या उगडासाक खोराक. Bapaktaco good pergotuya, Jesu mero, Jesu jiwan sala, Jesu no pianietolo. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या बोधवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वता बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां, भाग्यवंत लियांव आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोद्वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्तींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लोय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडपी आनी खास काडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका
वेंगेंत येवकार दिता तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये देवजाता मनशाचे खान लिपलो लोवूंड्या रूपान ताणे वाटले बुकेल्यांक पियोंक दिले तानेऱ्यांक परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो परमेश्वर कितलो बरो ताचो माये मोक्षीम नासलोलो सटपत्रेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमची मागणी तूं दवरिनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता हांकां आत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया बापा स्वर्गीच्या जेवणान तूं पोसताय ते तुजे पवीत सोबेक सदां तूं राखांनी चलय शाण्या आनी दिरादीक गोवण्या खाल तुजी सेवा करून तिका स्वतंत्रताय मेळूं आनी आपलो बाबाळ ती अखंड सांबाळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सटपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मारये सदांच आदार तुजो सांवशे बोटया मागण्याचो पुतान तुका केल्या देखून आदारास रोपात्याचो सदांच तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो सदांच तो आलाशिरो दिमाये आमकां तुजो मगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव आमेन.